नमस्कार. आयच्या हिडोनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयची मुलाखत सामकी म्हत्वाची आसा कारण म्हाका दिसता आमचे बरोबर जे गेस्ट आसात तांची फाटल्या विधानसभा वेंचणुके उपरांतची पयली डिटेल्ड टीव्ही इंटरव्यू आनी मुख्यमंत्री म्हूण तांचो कार्यकाळ आनी ताजो उपरांतचो भाजपा सरकाराचो कार्यकाळ ह्या दोगांचोय पंचनामो करपी मुलाखत आमचे बरोबर आसात. मडगांवचे आमदार आनी राज्याचे आदले मुख्यमंत्री दिगंबर बाब कामत. स्वागत तुमचें. नमस्कार. दिगंबर बाब, तुमचे कारकिर्दीचे मागीर या, पण पयली काँग्रेसी वेल्यान सुरवात करतना कितें जालो अशें दिसता काँग्रेसी? कारण जीव आसा असो दिसना. तुमचे सारके सिनियर लिडर आसात, लुईझीन बाबा सारके सिनियर लिडर आसात, पण जीव दिसना. पळय, काँग्रेस पार्टी ही एक मास बेज आशिल्ली पार्टी गोंयांत. कोणी कितें म्हणून अशी एकूय कॉन्स्टिट्युएन्सी गोंयांत आसपाना ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत काँग्रेसीचे कार्यकर्ते ना. आता 1980 पासून काँग्रेसीन गोंयांत खूब वर्सां राज्य केलां, जो फॅक्ट कोण नाकारपाक शकना. आज परिस्थिती कितें जाल्या, जेन्ना 2012 इलेक्शनां जालीं आनी ताज्या फाटल्यान कार्यकर्त्यां भितर एक जी मरगळ शी आयली, वेगळ्या वेगळ्या कारणाक लागून आयले आसपाक शकता. ती मरगळ पयस करपाचें काम जें करपाक जाय आशिल्लें ऑर्गनायजेशनाचें, तें काही तेंप तें जालें ना. समहाव ऑर्गनायजेशनूय तशें मुखार वचपाक शकलें ना. आज लुईझीनान जेन्ना अध्यक्षपदाची धुरा घेतल्या, ताणें आज वेगवेगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी मिटिंगे करून, ब्लॉक कमिटी एक्टिविटी करून काम करपाची सुरवात केल्या. आनी अशें लक्षांत येता की खूब कडेन कार्यकर्ते आज परत चार्ज जावपाक लागिल्ले आसा. म्हणजे कशें हांव सदांच मानता की खंयचोय पक्ष जर सत्तेर येतलो जाल्यार ताचे पक्षाचे कार्यकर्ते हे बरोबर चार्ज जाल्ले आसपाक जाय. 3 वर्सांत कितें जालें, काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांक दिसलें आमकां कोण सारको जबाबदारी घेना, आमकां ऑर्गनायजेशनाचें कोण पळयना, CLPच्या हातूंतय आमी गेले जाल्यार आमकां कोण मेळना, अशें एक वेगळें वातावरण काही प्रमाणात तयार जाल्लें आसपाक शकता. जाका लागून कार्यकर्ते अशे वेगवेगळे कडेन गेले. थोडे कार्यकर्ते मागीर कदाचित दुसऱ्या पक्षांनी गेले आसत, थोडे आनी कितें हातूंत गेले आसत. पण आज अशें एक वातावरण दिसता पळोवपाक, कित्याक हांव आतां वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी मिटिंगेनी हांवूय वता आनी थंय लक्षांत येता की काँग्रेसचे कार्यकर्ते परत एक्टीव जावपाक लागले. ह्या दोन भागात, एक म्हणतो ऑर्गनायजेशनल गजाल आसा, ताजे कडेन मागीर येवया. बट CLPचो तुमी मुद्दो काडलो. CLP भितर कांय एक्सपिरियन्स लोक आसात, अशे मातब्बर लोक आसात, हेवीवेट लोक आसात, पण जो प्रभाव पडपाक जाय तो मागीर लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हण आसूं किंवा विधानसभे भितर एज अ गट म्हण आसूं, तो पडना. वॉट इज द रिजन? युनिटी ना? तें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. काही प्रमाणात CLPच्या भितर सुरवातेक वचून ज्या पद्दतीन काम जावपाक जाय आशिल्लें तें जालें ना. म्हणजे लिडर ऑफ ऑपोजिशनान मिटींग जर मागयत जाल्यार ओगे 3-4 आमदारच येतात, बाकीचे आयल्यार येतात बी, अशें एक मातशें वातावरण आसतालें. पूण आतां म्हाका दिसता गेल्ल्या विधानसभेचीं सेशनां जालें पळय, त्या विधानसभेच्या सेशना भितर काँग्रेस पक्षाच्या आमदारांचो रोल आनी ओवरऑल विरोधी पक्षाचो रोल बरो जाल्लो. एक गजाल कित्याक म्हणटा, कारण आमी मनोहर पर्रीकार विरोधी पक्ष फुडारी आशिल्ले तेन्ना ते आपल्या चेंबराचो कसो उपयोग करताले ते सगळ्यांनी पळयला. काँग्रेसीच्या काळात तो उपयोग जायना. जंय लिडर ऑफ ऑपोजिशन चड एग्रेसीव आसपाक जाय, चड इफेक्टीव आसपाक, मे बी प्रताप सिंग राणे तो स्वभाव आसत, पूण ते एक पक्षाक तो विरोधी पक्ष फुडाराचो स्वभाव म्हणून चलना. ही गजाल तुमी मान्य करतात? ना, काही प्रमाणात खरें आसपाक शकता. पूण बाब राणे हो खूब वर्सां मुख्यमंत्री आशिल्लो आनी सिजन्ड पॉलिटिशियन, आनी ताजी स्टायल ऑफ वर्किंग पयलीं वचून म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आसा. ताजी स्टायल ऑफ वर्किंग मातशी वेगळी पद्दतीची आसा. ताका सगळ्यांचो अनुभवूय आसा. त्या अनुभवाचो फायदो म्हणजे कार्यकर्त्यांक जावपाचो प्रयत्न करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. यू फील दॅट लिडर ऑफ ऑपोजिशन शूड बी मोर एग्रेसीव? ना, आमचो प्रयत्न आसा की आमी केन्ना केन्ना बसतात, एसेंब्लीच्या पयलीं बसतात, केन्ना बसतात आनी आमी डिस्कस करतात. आतां हालीं डिस्कस करून स्ट्रॅटजी बी वर्कआउट करपाचो प्रयत्न चालू आसा. गेल्ल्या सेशनांतल्यान काही प्रमाणात तरी आमी 4-5 जाण तरी बसून करतात. कितें वॉट एवर इट इज, सगळे जाण ना जाल्यार एटलिस्ट कोण आसा ते बसून, थोडे मातशे आमचे अपक्ष आमदार कोण आसात आमच्या सायडीन तांचे बरोबरूय बसून एक स्ट्रॅटजी म्हणून आमी वर्कआउट करपाचें. आनी गेल्ल्या सेशनाक तें सगळ्यांच्या लक्षांतय आयिल्लें आसा. दुसरी गजाल अशी आहा की हांवें आयकलां की खूब लोक तुमकां अप्रोच जावपाक लागल्यात. कारण जेन्ना
सरकारा विरुद्ध कितें उलोवपाचें आसता तेन्ना लिडर ऑफ ओपोजिशनाच्या जाग्यार जेन्ना व्हॅक्यूम दिश्टी पडटा तेन्ना लोकांक कोण तरी दुसरो लिडर लोक सोदतात किंवा जा म्हणून लोक पुश करतात आणि एज काँग्रेस बिंग द प्रिन्सिपल ओपोजिशन पार्टी खूब लोक तुमकां अप्रोच जावपाक लागल्यात की तुमी लिडरशीप घेवची म्हणून. इज इट अ फॅक्ट अँड आर यू रेडी? नाही, हांव त्या स्पेक्युलेशना भितर वचना. दीज आर ऑल स्पेक्युलेशन. लोक तुमकां अप्रोच जावपाक लागला फॅक्ट न्ही. लोक म्हाका कितें येता की हांव इजिली एक्सेसिबल आसता. एक लक्षात दवर, हांव मुख्यमंत्री सुद्दां आसतना म्हजी USP जी आशिल्ली वॉज माय एक्सेसिबिलिटी. इवन टुडे आय एम एक्सेसिबल ऑन फोन, आय एम एक्सेसिबल एट होम. कोणी आयलो जाल्यार फोन केलो जाल्यार हांव म्हणजे ही म्हजी स्टायल ऑफ लायफ हांवें चेंज करूं ना. ताका लागून खंयच्यानय कोणी पयसल्यान आयलो ताका कितें दिसता हाजे म्हऱ्यान गेले जाल्यार वो आपल्याक मेळटलो. आनी हांव पयलीं 5 वर्सां मुख्यमंत्री आशिल्ले कारणान म्हजे काही बरे रिलेशनशीप त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जाल्ल्या कारणान खुबशे वर्कर येता म्हज्या म्हऱ्यान. पूण हाका ताजे खातीर म्हणजे हांव लिडर ऑफ ओपोजिशन जातलो बी अशें काय ना. कित्याक ह्यो गोश्टी पळया, जेन्ना हांव 2007 मुख्यमंत्री जाल्लो तेन्ना हांवें चिंतून नाशिल्लें की हांव मुख्यमंत्री जातलो म्हणून. हांवें लॉबिंगय करूं नाशिल्लें आनी हांव रेसी भितर नाशिल्लोय बी, सगळ्यांक खबर आसा. पूण पार्टीन ठरयलें म्हाका मुख्यमंत्री करचो म्हणून. हांव पार्टीक विचारलें ना म्हाका मुख्यमंत्री कित्याक केलो काय म्हणून. तशें आतांय हांव पार्टीक विचारपाक शकना न्ही किंवा सांगपाक शकना. पार्टीक रेडी टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमच्या हातून कशें आहा, काँग्रेसच्या हातून अल्टिमेटली पार्टी हायकमांड डिसायड करता. आतां गेल्ल्या निवडणूक जातकीर पार्टी हायकमांडान ठरयलें की प्रताप सिंग राणे वील बी द लिडर ऑफ ऑपोजिशन एंड आय फुल्ली कोऑपरेट विथ हिम. आनी आज पर्यंत म्हजो एटिट्यूड ताजे कडेन कोऑपरेशनाचोच आसा. रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्यार एक वेगळे तरेन लेजिस्लेचर विंग चलोवपाची तुमची तयारी आसा? न्ही, म्हजी तयारी आतां सुद्दां हांव म्हणजे खंय कॉन्स्टिट्युएन्सीनी वचप किंवा हें करप, कार्यकर्त्यांक मेळपाचो हो प्रयत्न म्हजो आतां सुद्दां चालू आसा. आतां सुद्दां कोणी कार्यकर्ते म्हजे आयले जाल्यार म्हजे पर्सनल लेवलाचेर किंवा म्हजें जें रिलेशनशीप आहा त्या रिलेशनशिपाचेर हेल्प करपाची, खंय गव्हर्मेंट ऑफिसरा कडेन कामां करपाची ही स्टायल म्हजी आज पर्यंत चालू आसा. म्हणजे हांव कोणाकच तशें हांव लिडर ऑफ ओपोजिशन ना म्हणून तुमी वसा किंवा म्हजे कडेन आतां कांय ना अशें रिप्लाय हांव केन्ना आज पर्यंत दिवं ना. बरोबर. दुसरी गजाल आहा ती हो फाटलो जो कार्यकाळ आशिल्लो 3 वर्सांचो तो तुमचेर भरपूर टिका करून सगळे कॅम्पेन चलयलें BJPन, सरकार सत्तेर आयलें. आज 3 वर्सां पुराय जावन 3.5 वर्सां म्हऱ्या पावला काळ आणि यू आर ऑलरेडी स्मायलिंग. सो आर यू हॅव्हिंग द लास्ट लाफ इन दॅट बॅटल अँड वाय? ना, म्हजें नेचर वेगळें. हांव पयलींच हांव राजकारण केन्ना सुडाचें केलें ना. पयलीं हांव मुख्यमंत्री आसतना केन्ना कोणाचें सुडाचें राजकारण केलें ना किंवा कोणाचेर राग काडपाक कोणाच्या फाटल्यान लागलो किंवा तसलेंय केलें ना. मागीर विरोधी पक्षाचो कोणूय आसूं, कार्यकर्तो आसूं किंवा आमदार आसूं, कामाय करपाचे बाबतींत हांव केन्ना अशें दुजाभाव केलो ना. खूब जाण म्हाका क्रिटिसायज करताले त्या वेळार, आतांय म्हणटात तूं तेन्ना हें करता लिबरल आशिल्लो, तूं कामां करतालो. इवन जॉब्साच्या बाबतींत सुद्दां म्हाका खंय शक्य आसा जाल्यार वी यूज टू एकोमोडेट बिकॉज आय बिलीव दॅट वन्स यू आर ए चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट आनी जॉब तुवें फक्त म्हज्या मतदारसंघांतल्या भुरग्यांकच दिवप, बाकीच्यांक सगळ्यांक ते विरोधी पक्षांनी निवडून दिल्या म्हणून तांकां काळखांत दवरप, तांकां जॉब दिवप ना किंवा तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी लायट दिवप ना, हें म्हजें प्रिंसिपल. ह्या हातूंत भितर हांव बसना टू बी फ्रँक. पूण आतां कशें आसा की जीं आश्वासनां दिवन सरकार सत्तेर आयलें तीं आश्वासनां लोकांक दिल्लीं तीं कितपत पाळ्ळीं. म्हणजे आतां आमी मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन आमचेंच डिसिजन तांणी लागू केलें. येदो व्हडलो बोवाळ केलो म्हणजे दिगंबर कामत असो दिगंबर कामत पातकी माय भाशेचो घातकी अशें स्लोगन दिलें. हांव खंय मिटिंगे वतालो किंवा थंय फंक्शनां वतालो, थंय भायर झेंडे घेवन येताले आनी आतां ते म्हाका दिसता ते म्हाका हात दाखयतात, मेळटात, उलयतात म्हजे कडेन. म्हणजे तरी आसतना हांवें तांचे कडेन बिटरनेस केलें ना, हो म्हजो दुस्मान अशें भावनेन हांवें तांचे कडेन पळयलें ना. आज सुद्दां हांव केन्ना मेळ्ळें जाल्यार तांकां हॅलो म्हणटा, तेय म्हाका हॅलो म्हणटा. आनी पूण आज कितें जाता, इतलें करून लिमाणें कितें मेळिल्लें असो म्हाका एक वारी प्रश्न पडटा की इतले आनी म्हज्या अगेन्स्ट गेट वेल सून म्हणून एक सायट केल्ली आनी वेगळे वेगळे तरेचे हें केलें. आतां अल्टिमेटली हॅव दे अचिव्ड एनीथींग अशें म्हणटा. व्हेरी फ्रँकली आज ते जेन्ना ही सगळी परिस्थिती पळयतात मागीर तो कॅम्पेन जालें, सरकार आयलें आनी लास्टाक तुमचेच धोरण तुमी म्हणटात की मुखार व्हेलें. ते लोक आज तुमकां मेळटा तेन्ना वेगळें कितें सांगतात, आमचे केन्ना चुकलें बिकलें अशे शब्द तुमचे कानार पडटात? हांव तांकां पूण खुबशे जाण म्हाका तांकां पश्चाताप जाता अशें, दॅट इज नो डावट, दॅट इज सफिशंट. हांव म्हणना म्हजे कडेन तांणी सॉरी मागचें किंवा म्हजी अपेक्षाय ना, कित्याक आय नो त्या वेळाचेर कशे पद्दतीन कदाचित तांकां त्या पद्दतीन वागपाक शिकयलें आसत, कितें हें जालें आसत अशें, दॅट इज डिफरंट इशू. पूण हांवें तांचे कडेन तसो बिटरनेस केलो ना, हांव आजूय करना बिटरनेस म्हज्या नेचरा प्रमाणे.
आनी ताका लागून तांकां स्वताक कदाचित फिलींग येता आसलें अरे आमी हाका इतलें हें केलें तरी आसतना हो आज आमकां खंय मेळ्यार जाप दिता उलयता हॅलो म्हणटा आनी अजून आमी आमचें कांय अचीव केलें ना जाच्या खातीर आमी एज्युकेशन केलें आमी कितें अचीव केलें हो प्रश्न तांणी जर इंट्रोस्पेक्ट करून तांकां विचारत जाल्यार तांच्या काळीच तांकां आन्सर दितलें. एक मेजर आर्ग्युमेंट जो सरकार करता किंवा इवन मनोहर पर्रीकारान जेन्ना आपले माध्यम धोरण मांडलें तेन्ना आरोप केलो की दिगंबर कामतीन हें धोरण केल्लें एज अ गव्हर्मेंट आय नीड टू कॅरी इट फॉरवर्ड पूण मायभाशेच्या संवर्धना खातीर आनी ती वाडपा खातीर आपूण यो मेजर्स घेता. सो द अल्टिमेट ब्लेम फॉर मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन फियास्को कम्स ऑन यू की तुमी केलें म्हणून आमकां तें मुखार व्हरचें पडटा आनी आमी ताजे खातीर कितें कितें गजाली करता. इलेक्शनाच्या वेळार तांणी कॅटेगरिकल एश्युरन्स दिल्लो हें धोरण आमी स्क्रॅप करतलो तुमी काडा आनी पळया म्हणजे आनी त्या बेजिसाचेर म्हाका दिसता हे सगळे तांकां जे सपोर्ट करताले किंवा आमचे विरुद्ध पळय जे हें जालें ते बेजिकली बिकॉज ऑफ दॅट न्ही हें डिसिजन चेंज करतले अशें तांचें आश्वासन आहे तांणी डिसिजन मेंटेन करतले किंवा डिसिजन मुखार इनफॅक्ट आमी जे डिसिजन इम्प्लिमेंट केल्लें तातूंत कोर्टान सुद्दां वचून दे ऑप्ट इन स्टे न्ही अल्टिमेटली तांचेच कोणी तरी कोर्टान वचून ते स्टे घेतलो तेन्ना म्हणजे हें सगळें हांव सांगपाचो उद्देश कितें की लोकांची अपेक्षा आशिल्ली जे मायभासे खातीर लढले तांची अपेक्षा आशिल्ली की नवें गव्हर्मेंट येतकीर आमचें मायभासेचें आमचें एज्युकेशन फूल धोरण फाटी घेतलें आनी सक्सेसफूल जातलें आमचें एज्युकेशन सक्सेसफूल आज तें एज्युकेशन तांचें पावलें सक्सेसफूल जावपाक पावलें हो प्रश्न तांणी स्वताक करता. तुमकां स्वताक दिसता की तुमी तो निर्णय घेतलो तो सारको किंवा चुकीचो ना पळय ऑर यू स्टील स्टँड बाय युअर MOI पॉलिसी. हें डिसिजन जेन्ना जालें हाजेर खूब डेलिब्रेशन जालें सी विधानसभेंत पर्यंत आमी तेन्ना स्टेटस को म्हणिल्लो ताजे फाटल्यान खूब डेलिब्रेशन जालीं इनफॅक्ट आमकां दिल्लीक आपोवन व्हेलें दिल्लीक आमची कपिल सिब्बला बरोबर मिटींग जाली मागीर खूब डिस्कशन जालें थंय एक सूर असो आयलो की दो across the globe there is a saying that primary education should be in the mother tongue. In the changed circumstances importance of English cannot be forgotten. हे स्पष्ट धोरण त्या वेळाचेर दिल्लीक सुद्दां आमी डिस्कस केलें तेन्ना लक्षांत घालें आनी सगळे आशिल्ले डिस्कस करता आसतना म्हाका याद जाता फादर आतायद आशिल्लो जो रमाकांत बाब खलप आशिल्लो खूब जाणांक व्हेल्ले तेन्ना डेलिब्रेट करपाक डिस्कशन करपाक आनी ताजे खातीर मागीर एक लक्षांत आयलें की आतां गरीबांतलो गरीब सुद्दां जो भुरगो आसा ताजो भुरगो कोणी आतां गाडी चलयता ड्रायव्हर ताजे भुरगे ताका दिसता की आपलो भुरगो बरें हातूंत वचचो आनी ताका दिसता की इंग्लिशेंत धाडल्यारच तो खंय जाल्यार पावतलो ना जाल्यार असोच उरतलो फाल्यां तो ड्रायव्हर जावपाक पावतो अशें एक फिलींग हें बारीक लोकांच्या भितर आयिल्लें आसा वीच हें हांव ग्रावंड रियलिटी सांगता हें हांव प्रिंसिपलाच्या हाजेर सांगना आनी मागीर ते म्हणटा कितें तुमी सगळे कोण मोठे समाजचे पयशेकार आहा ते सगळे आपल्या भुरग्यांक इंग्लिशेन घालता तुमी सांगता हांगा कोंकणीची हें उलयतात पूण तांकां इंग्लिशेन घालता आनी आमच्या भुरग्यांक तुमी मागीर मराठी शाळेंत घाला म्हणटा कोंकणी शाळेंत घाला अशें एक फिलींग येवपाक लागिल्लें दीस इज अ फॅक्ट हें आतां सुद्दां व्हेरीफाय केलें आय स्टँड बाय माय डिसिजन. एक गजाल तुमचो आरोप जातालो की तुमी खंय तरी डायोसिसन सोसायटीच्या प्रेशरा सकयल आयले यू वॉन्टेड टू अपीज मायनॉरिटी आनी मॅक्झिमम स्कुलां जी जांकां बेनिफीट मेळ्ळो ती डायोसिसन आनी आर्चडायोसिस तशें जाल्लें जाल्यार बेजिकली आमी दिल्लीक वचून हो इशू डिस्कस करनाशिल्ले आमी दिल्लीक गेल्ले न्ही पार्टीच्या म्हणजे फाल्यां म्हजेर ब्लेम येवपा नाका न्ही हांवें एकल्यान डिसिजन घेतलें अशें म्हणून सो आमी दिल्लीक ताजेर भरपूर डेलिब्रेट 2 दीस रावले आमी दिल्ली आनी दिल्लीक भरपूर डेलिब्रेशन जालें चर्चा जाल्या डिस्कशन जालें आर्ग्युमेंट जालें आनी आमी त्या वेळाचेर अशें म्हणिल्लें की पेरंट्स हांकां चॉयस आसचो आपले मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन भुरग्याचें कितें आसचें हें ठरोवपाचें तांणी न्ही आमी तशें म्हणून नाशिल्लें की समज कोण इंग्लिशीक वतलो जाल्यार इंग्लिशीक वचपाक मेळपा जाय कोण मराठीक वतलो ताका कोण आडोवपाक शकना न्ही कोंकणीक कोण घेतलो जाल्यार ताकाय कोण आडोवपाक शकना